people are not getting the bills. Apart from that, a lot of higher bills are coming for the people. I can assure you one thing, that billing will be monthly. Mm-hmm. That is no doubt about it. That I will take electricity, I tackled it every month, email as a bill. We will find system and I will assure that monthly billing will be done. As far as 16,000 liter, 16,000 liter free udak nyota. लोक उदक चढ वापरल्या कारणान ते उदकाचे बिल जे स्टेका जो वो आसा म्हणजे स्लॅब आसा तो स्लॅब तसो ना म्हणून ते लोकांक त्रास होता. म्हज्या मतदारसंघान 40% लोकांक उदक फ्री मेवलां, बिलूच ना 40%. हांव आय कॅन प्रूव इट. आनी जे बोवाळ करता ते जे लोकांक संवय जाल्ले आसा, आतां फुकट दिल्या म्हणून उदक आपणाक बील फारीक करून कोण एक स्टेटमेंट करचो ना. जे कोणाक आतां बिलां चड येयल्या कितें उदक चड वापरलां पळय तेच बोवाळ करीत रावता. सकाळीं म्हजे उल्लेख केल्ले, हांवें एक्सप्लेन केलें की सरकारान जो स्टँड घेतलेलो की उदक सेव करचो, कितें फुडें एनवायरमेंट आमी म्हणटा तो उदक कितें तें तयार देवान दिता. आतां पावसूय कमी जाता, तुमकां सगळें खबर आसा, आमचें एक वॉटर टेबल देंवलें. सो वी शूड ऑल कंजर्व वॉटर. हांवें सांगलां न्ही, सायंटिफिकली उदक जें लोकांक लागपाक जाय फॉर अ फॅमिली. फॅमिली आमी आज पयलीं न्युक्लियर फॅमिली ना, पयलीं कितें आतां आमी पळोवपाक गेल्यार पयलीं फॅमिली कॉमन आमचे संघटना हिंदू फॅमिली वा खंयचेच फॅमिली 10-15 जाण 20 जाण रावतले. आतां हांवें म्हज्या मतदारसंघांत जे बिलां जे हांवें एग्जामीन केली, आमचे मतदारसंघांत कितें जालें तें सांगता तुका. एक मिटर थंय इल्लिगल रूम बांदल्या, त्या मिटरा वयल्यान स्वता वापरता आनी तांकां रुमांक भाड्याक दिता आनी मागीर वॉर्ड मारता की आमची बिलां चड येयलीं. सो अशें करून आय वील टॅकल दीस केस ऑफ बिलां वाडलेलीं आहा पळय इन अ व्हेरी सायंटिफीक वे. बट आय कॅन एश्युअर, म्हणजे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव एश्युअर करूंक शकता की जे मनशाक लागता उदक फॉर दॅट पर्टिक्युलर हावज, आतां भाड्याक 10 रूम दितले, 20 रूम दितलो आनी तूं म्हाजे सरकाराचे घालतलो आनी त्या बिलाक लागून आमी लोकांक त्रास करपाचे, हेजेर म्हाका दिसता हांव करचो ना. म्हाजे मातशें हॅबीट म्हाजे दुसरे भाशेन, आय वील गीव वॉटर टू द पिपल ऑफ गोवा वीच दे डिजर्व एज गोवन्स. बट जे मिसयूज करता पळय फॉर दॅट आय वील नॉट टॉलरेट. तिसरे खातीर इलेक्शनाक 2 महिने आसतना तुमी सांगले फ्री दितले आनी इलो मरे इलेक्शन जशें सोंपले रिजल्ट आयलो आनी लोकांक बिलां येयलीं सर. ना तूं समजना हांव कितें सांगता तें. 16,000 फ्री आजुनूय आसा न्ही. 40% लोकांक म्हज्या मतदारसंघांत बिलूच येवना. आय कॅन शो यू इट्स अ सॅटरडे सर. अजून दुपट तिपट बील आयला थोड्यांक. अरे तुका समजना, तुका सांगता, म्हाका म्हजी भाशा कळना सर. हांव इंग्लिशीन तेचे मराठी सांगू तें म्हाजें सांगपाचें कितें आहा. दुपट तिपट बील जें येयलां न्ही, आमी सगळीं एग्जामीन करतलीं. नंबर वन, दुपट तिपट बील येवपाचें कारणाक म्हाज्या मतदारसंघांत हांवें पयलें 3-4 कारणां आसा. एक कारण म्हणल्यार हांव म्हज्या घरांत रावता, म्हज्या घरा कडेन मिटर आसा आनी हांवें 4-5 लोकांक भाड्या दवरला, तेंकाच म्हजेच उदक तेंकां वापरता. हें दुपट तिपट येतलेंच, पूण स्वताच्या घरा जें हांव वापरता हें दुपट तिपट येवचें ना. थोड्याचे व्हडली घरां आसा, थंय गाडयो 4-5 गाडयो आसा, पायप लायले पायप उदक वयता आनी बकेट घेवन धुवपाची सवय ना, पायपान धुवपाची पुस्स करून मारता. अरे 50 लिटर उदक घेवन तूं बायक बरी पूस आनी कर ना, पायप अशी चालू उदक वयता. असले गोश्टी जर लोक करता, आज आमी पळोवपाक जाय वी हॅव टू कंजर्व वॉटर, सेव वॉटर. निसर्गान आमकां उदक दिल्लें आसा नो डावट, पूण आमी आमची संवय कंट्रोलान येवपाक जाय. आमी जर कंट्रोलान हाडली जाल्यार तें जातलें. आतां तूं दुपट तिपट बिलां आयल्या पळय ताका खूब कारणां आसता, सरकार कारण ना. आनी 16,000 लिटर फ्री आज पसून आसा, सरकारान सांगलां तें आज पसून आसा, तें हांव तुका दाखयता. पूण 16,000 जातरी तें बील आतां हें वाडयलां, ताका खंय तरी सोल्युशन काडया. पूण दुपट तिपट बील येवपाचें कारण लोकूच. जशें म्हाजे 40% लोकांक जर फ्री उदक मेवलां तर मतदार दुसऱ्या मतदारसंघांत मेवलें आसा. कित्याक म्हाजे कडेन लोक खूब येयले बील वाडले आनी हें येयल्या म्हणून. हांवें ताका सांगलें पयलीं 50% भरा, फुडें मागीर तें पळया. आनी मागीर 40% जे म्हजे हांवें स्टडी केले पळय म्हजे, तितून म्हाका कळून येयलें की इंडिविज्युअल फॅमिली जे रावता हू आर युजींग 16,000 लिटर्स इन अ मंथ, आय हॅव गॉट नो बिल्स. ओके सर, एज अ वॉटर टेबल तुम्ही कमी जाला म्हणून सांगला.